दिसपट्टी उतर आयकोपाक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. जुनाची 9 तारीख 2024. जो आशिर्वाद घालता. जोशुआ 24 आनी वोड 13. हांवें तुमकां एक देश दिलो जो तुमी तो कामावंक ना, आनीक तुमी रावतात तीं शारां तुमी बांदूंक ना, तुमी लावंक ना त्या दाकांच्या आनीक जैतुनाच्या मोळ्यांतलीं फळां तुमी खातात. सोर्वेस्पोर तो ताजे आवंडे जावन आसा पळय, तुमी आशिर्वादीक जावची, तुमची उदरगत जावची, तुमचें जिवीत फलादीक जावचें. आनीक सोर्वेस्पोर आनी त्या पासत इस्रायलाक तेंच्या लोकांक इजिप्टांतल्यान तांकां बंदखणींतल्यान सुटका दिली, आनीक ताणें तांकां कानान देस पळय हो तांकां जंय दूद आनी मोव व्हांवता पळय तो तांकां फावो केलो. इस्रायली पोरजां पळय तीं पळय हे काना देस म्हणटा पळय ते भासावणी तांकां मेवतले म्हणून ती केन्नाच आवडे नासलेली. ती रोडटाली कितें, आमकां फकत सुटकेंतल्यान ह्या बंदखणींतल्यान सुटका मेवल्यार पुरो, आमचे जिविताचेर पळय कोश कोत्ता पळय तितलेंच पुरो. तांकां पळय ती भासावणी जी काना देशाची आसा पळय ती आसतली म्हणून तांकां ती खबरूच नासलेली. आनीक सोर्वेस्पोरान पळय कशी ती तांच्या पुर्वजांक पळय जी भासावणी दिल्ली, आनीक ती भासावणी तांकां खबर नासलेली, आनीक त्या पासत ती वाटेक आसतना ती गुणगुणटालीं, शीण कोत्तालीं. पूण तरी आसतना सोर्वेस्पोरान तांकां पळय हो कानान देस जंय दूद आनी मोव व्हांवता पळय तो तांकां फावो केलो. तांणी कामावंक ना, ती थिंगासर ती शारां तांणी बांदूंक ना, ताणें लावंक ना पळय ते दाकाचे आनी जैतुनाचे मोळ्यांतलीं तांकां फळां दिलीं. ताणें अशें म्हणोंक ना की पळय तुमकां हांव पळय जें दिता पळय तें जो देस पळय तुमी मागीर फुडाराक थिंगासर बांदतलीं आनी तशें ना. ताणें तशें म्हणोंक ना की तुमी थिंगा वचून मागीर वावर करतलीं. तें ऑलरेडी जें बांदलेलें आसलेलें आनी तुमी मागीर गिरेस्त जातलीं. सोर्वेस्पोरान तांकां आशिर्वादीक केली आनी तांकां उंच उबारली. आमचो हो भाव जो आसा पळय, जाणें हें सगळें बरयल्लें आसा पळय, ताचो पाय तो जायते फावटी युनायटेड स्टेट्स USAक वयतालो, आनी ताजो पायचो इश्ट ताका सदांच मारूक आसा पळय ते बरें ओत्मीक पुस्तकां तांकां गिफ्ट कशें दितालो. आनी हें एकूच पाटी जावंक ना, कितले पाटी तो थिंगासर गेलो पळय ताका तशें दितालें. आनीक म्हजो आनी ताजो बापूय पळय सदांच चिंतालो की जेन्ना तो उगडास येतालो पळय, हांवें केन्नाच हें आवडोंक ना कितें हांव हे इतले म्हारगायेचे बूक विकते घेतलो म्हणून. सोर्वेस्पोर जेन्ना तुजेर आशिर्वाद घालता पळय तो भरपुराचे आशिर्वाद तो तुजेर घालता, जें आमी चिंतूंक ना, हांव केन्ना मागणेय करूंक ना पळय तशें तितलें तो दिता. फिलिपकारांचे चिटीन 4:19 म्हणटा, आनीक म्हजो देव पळय तो तुमच्यो सगल्यो गरजो क्रिस्ताचे सुबारपणांत तो तुमकां त्यो सगल्यो पुरो करतलो. आनी ही वोड कितें म्हणटा पळय ते क्रिस्त सोर्वेस्पोराचे मोहिमेचे पळय ते गिरेस्तकायेचे परमणे. आनीक देव फकत मोहिमेंतूच गिरेस्त न्हय, पूण तो ताचे काकळूत, ताची दोळाय, ताची जाणवाय, ताची देण्यांनी हे सगळे बाबतींत तो गिरेस्त जावन आसा. आनी ह्यो सगल्यो ते आमकां गिरेस्तकाय ताणें आमकां ह्यो ओत्मीक त्यो शासनाक ताणें आमकां दवरलेली आसात आनी दिल्ल्या आतांच्या काळाक आनी शासनाकूय. आनीक आमी ती रायाची भुरगीं जावन आसा. आनी तोच व्हरतो सोर्वेस्पोर. तूं क्रिस्तान आयज तूं धोनी जावन आसाय. तो गरीब जालो, तूं धोनी जावच्याक. देवाच्या भुरग्यानो, ओत्मीक जी देणी आसात पळय, गिरेस्तकाय आसा पळय, ती भावार्थान तुमी बांदून घेयात. सोर्वेस्पोराचे आशिर्वाद 1000 फावटी ते व्हडती जावन आसात आयचे ह्या तुजे कसलेय परिस्थितींत तूं जावन दी. नियाळ कर. 2 कोरिंथ्यांक बरयल्लें चीट 8:9. जेजू क्रिस्तान आमच्या सोमयान कितल्या उदार काळजान आमचो मोग केलो तें तुमी बरी वळखतात. तो गिरेस्त आसलो, पूण आमचे मोदें येताना आमचे पासत गरीब जावन आयलो,
अशें ह्या ताच्या गरीबपणा वरवीं तुमी दैवीक देण्यांनी गिरेस्त जावची म्हूण ताणें अशें केलें. आमेन. सकाळचें वाचप दुसरो इतिहास 22:32 आनी 33. सांजचें वाचप जुवांचें शुभ वर्तमान 22:18 19 ती 40. परमेसराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.